सोग्लूपिरावया मंदिरं तुजो पितुर सुनु गायतौ तुजि महिमा नवतो कीर्ति तुजि आइचा दिसा मुनु हालेलुया सुम्या देवाचो सूर्या तो आमच्या जीवनाचो मोगाचो स्पिरिट काजन मोरला सुमी आमचे मोदे बुन रावला मंदिरां तुझ्या भितोर सोरू Tungka semestang imisaci bet pole teliang Aisodis, novia warsan lopoi lo mungdar, aniakin waros, devaci kurpen bollele, bagi won ponace miro mono makta. Ia ike misant, ami makte leon John Pereira, aista tozol mansodis, tacia kutum bagatirui, maguia tacin selinda, souza, tacin baile de santa sa, tacin ibadde, maguia, panup naik, ia itorna tegati, tacia itesama katir maguia, तशें सांतोनेत नरोन्या जे खातीर मागतना मागुया एंटनी जॉन गामा ताची इतेसांवां पुरी जावं आनी कुटुंबाची मागुया जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान दिवस्तोरी बरे भाशेन आपलो पार्थ जावूं मजत मागता ह्या भुरग्याक भुरग्याचे तेणी ताका फुडें येवंक मेळूं तशेंच आनीक दोग जाणांनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागलां आमकां फावो जावं तांकांय भुरग्याचे देणें मेळूंक मागुया आनीक एकली वस्तोरी पिडेंतली गूण मेळ्ळेल्या खातीर दिनवासता तशेंच आनीक एकलो कॅन्सराची कशी पिडा ताका मेळ्ळेली आसा मागूंक लायता आनीक एकलो तरणाटो वेर नांगासरलो भायल्या देशांत आसा तोय बरो पासार जायना नाकांतल्यान रोणांतल्यान रगत येता ब्लिडींग जाता गुरचीं मागूंक लायता मडगांवचो एकलो तरणाटो इंटरव्यू दिवपाचो आसा आयज मागूंक लायता तशेंच आनीक एकलो तरणाटो बॉम्बेचो ताची सर्टिफिकेट डिग्री आजून मेळूंक ना आडखडोन उरल्या मागूंक लायता आनीक एकलो कोवीड पिडा जावन हॉस्पिटलांत कश्टवता मागूंक लायता आनीक एकली दिनवासता ताचें कालच्या दिसा लग्न बरे भाशेन जाल्ल्या खातीर आनीक जायत्यांनी आपल्या भलायके खातीर भायल्या देशांत आसा रोस्तऱ्यांनी मागूंक लायला यारांनी आपल्या इतिहासांवा खातीर मागूंक लायला हांची इतिहासांवांक घेवन ह्या वर्सांतली पयली मिसाची भेट मंगळाराची आमी समरोवया बाबाचे हनी बुताचे हनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो मगळ बावडीनो नवे वर्स आमकां पळोवंक मेळ्ळें आनी आयज पयलो मंगळार ह्या नव्या वर्सांतलो दिनवासनीचेंच गीतां गावून हालेलुया म्हणून फांकलो प्रकाश दुनिया देवासो म्हणून ही मिसाची भेट आमी पयल्या गायनांतल्यान आमी सुरू केल्या आनी आयच्या दिसा हे मिसाचे ह्या वर्साचे सुरवेकूच जेजूचो आमकां सगळ्यांक एक उपदेश एक हुकूम म्हळ्यार तुमी तांकां जेवूं कितेंय दियात यू युअर सेल्फ गीव समथींग देम टू ईट वो आपल्या शिसांक ताचो उलो दिलो त्या काळार तो आयज आमकांय दिता ह्या ईश्वर भोंवती संवसारांत जायती भूक आसा आनी भुके वरवीं हेर पिडाय आसा आमचोय कायदो आमी ओळखून घेवया मिसांव आमकांय लागू करून घेवया आयज सगळ्यांक दिश्टी पडटा तो जण एकलो आपल्या संवसारांत कसो टुडे अनकन्सर्न फॉर वन अनदर इज स्प्रेडिंग एवरीवेर इवन इन मॅनी फॅमिलीज
Each person has their own job, interests and priorities. एकल्याक आपलेंच काम पडलें कशें दिसता. And as a result, the poor, even the elderly are neglected or ill-treated. बेपोरवा जोबड्यांची आनी आनी चोण एकलो आपल्या संवसारांत. अनकन्सर्न इज स्प्रेडींग. क्रायच्या दिसा जेजून त्या काळार हुस्को दाखयलो भुकेल्ल्या सोवें. आमी हो हुस्को दाखोवंक हे आमचें मिसांव म्हूण आमी ओळखून घेवंक ह्या नव्या वर्सान हीं असलीं नवीं पावलां मारून आमच्या समाजांत सरभोंवती बरेंपण हाडूंक आमी पावूं. ह्या मिसांतल्यान मागुया आनी पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं. आमच्या जिवितांत आमी स्वार्थी जाल्यांव जंय जंय आमच्या जिवितांत फकत आमचेंच घेवन आमी रावल्यांव आमच्या संवसारांत आमी बुडल्यांव. ह्या आनी हेर साबार चुकीचें बोक्षणें मागुया. काळजान थांव दूख दवरतल्यांक बोक्षणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूत कोर सोमिया काकलूत सोर पदेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां बोक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. अनंत देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो एकलोच पूत आमच्या मनशा सैमान दिश्टी पडलो. आमचे सारको जाल्लो आमी ताका ओळखलो. तशें आमी ताचे उदेशी काळजान आनी मनान बदलोन ताचे सारकी जावंक पावो म्हूण मागता. आमच्या स्वामया तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता उर्वी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एक पणान जियेता आनी राजवट चलयता. सासनाच्या सासनांक बागून जुवांचे पयले चिठी वेले वाचप. म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचोच. आनी जो कोण मोग करता तो देवा तान जल्मला आनी देवाक ओळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. एकदां म्हणुया, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोजेची मनसबी करतलो आनी तुज्या दुबळ्यांक नीट करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगराचेर तांकां न्याय नीत मेलूं. नितीन तो दुर्बळ्यांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. सबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. तांच्या कालार बसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्रीम आसोसोर शेकांशेक ती तोपतली. एका दर्यार तान दुसऱ्या दर्यार पुर्यान, न्हंयचे देगेर तान पृथ्वीच्या शिमा पुर्यान चलतली तांची राजवट. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उद्गार. हालेलुया हालेलुया
Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Disuo aito anondato, amka sogliang sontosato, Dunyan devat din vas kauto, upkaratun argan yuto, diso vaito anondato, amka sogliang sontosato, Dunyan devat din vas kauto, Upkaratu nargandiyutu. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Sorveșpor domcei, soviasu. Domcei, soviasu. Marco promani, Jesu Krista, ce șuhu bortoma. Muimatu ca somia. Odeantlo, bair sortana, puscol, locaso, zomo. जेसून देखलो आनी गोवडी नासलेल्या शेळयां परी आसलीन देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. चड वेळ जालो म्हूण पळोवन ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हळे, ही सुवातीक सुरी आनी जोबर उशीर जालो. लागशिल्ल्या ग्रामांनी आनी नोकरांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी. आनी परते पाळून जेसून तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवूंक दियात, तुमीच तांकां जेवूंक दियात. आनी ताणें म्हळें, तर वचून 600 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावूंक दिवचे वय. आनी जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात, वचून पळयात. आनी चवकशी करून ताणी सांगलें, 5 उंडे आनी 2 मासड्यो. सगळ्यांक चोंब्या चोंब्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसोवंक लायात म्हूण जेजून तांकां फरमायलें. आनी 100 आनी 50 जोम्यांनी ती कुशीन कुशीन बसलीं. तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासड्यो हातांत घेवन सोर्गाक दोळे लावून जेजून आशिर्वाद घालो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसां कडे ते दिले. तशेंच 2 मासड्यो सगळ्यांक वांटल्यो आनी सगळीं जेवून धादोशी जालीं. उरलेले कुडके तशेंच उरलेल्यो मासड्यो एकठांय करून तांणी 12 करोंड भरले. जेवलेले दादले सुमार 5000 आसले. जेजो क्रिस्ताचे शुभ मुहूर्त महानी मगळ भाव पडी न्हू. 16व्या शेंकड्यांतली ही खबर महाराष्ट्रा या राज्यांतली देहू या गांवांतली. एकलो पसरकार आसलो, ताचें नांव तुकाराम. एकदम प्रमाणीक मनीस, ऑनेस्ट एंड सिन्सियर ग्रोसर, शॉपकीपर. आनी प्रमाणीक म्हणटकच ताचो मालूय बरो आसलो, गूड क्वॉलिटी स्टाफ. आनी सगळो लोक ताच्याच दुकानार, ताच्याच त्या शॉपार वस्तू घेवंक वयतालो. आनी आपल्या गांवांत तो सारको फामाद जाल्लो, फेमस, पॉप्युलर शॉपकीपर इन हीज ओन विलेज देहू. ताचो एक व्हडल्यांतलो व्हडलो बरो गूण म्हळ्यार तो सामको उदार. चुरचुत्तालो, कोणाची एक दुखेस खबर आयकली जाल्यार तेच कडेन तो चुरचुत्तालो आनी आदार करपाक मुखार. आनी ह्या ताच्या उदारपणाचो फायदो काडून जायतो गांवचो लोक ताचो
ताजो पसरो बरो चलतालो म्हणटकच ताचेशी येवन कित्याक कितेंय फोका येवं सांगताले, आपल्यो दुखेस्त काणी येवं सांगताले दर दिसा येवन. म्हाका अशें जालां, तशें जालां, दुडवांची गरज आसली आनी कितें, आनी तो तांकां दुडू दितालो उश्णें, मागीर दिता तुजें दिवपाची मागीर खबर ना. जशें आतांय आमचे मदले जायते जाण तुमकां फटयतात, तुमचे लागचे पयशे घेतात, थोडे लाखांनी घेतात आनी दिवपाचें नांव ना, थोडे नेगार वयतात, थोडे धमक्यो दितात, हांवें घेवंकूच ना, कितें जाता तें कर. वयल्यान सुबेरवा येवलो, असलेय आसात तुमकां अनुभव आसा जायते जाण येवन सांगतात हांगा, फादर इतले पयशे घेतलेले खबर ना, तेच भाशेन ताचोय फायदो काडूंक ना. पयशे वत्तात दिता म्हूण सांगून परत दिवप ना. आनी दुसरे येताले आनी उदार वत्ताले थोडे जाण, तेय पयशे दिवपाचें खबर करिनासले. आनी हे भाशेन ताचो पसरो इतलो बरो चलतालो, कसलोच फायदो ना. ताच्या उदारपणाचो हे लोक फायदो काडटात, ताका बंद करचो पडलो पसरो. आपलें शॉप दुकान बंद करचें पडलें आनी बायलेन ताका सांगलें, पडे तूं गांवांत आनी शॉप चलयनाका, तुजो हे लोक फायदो काडटात साद्यापणाचो भलेपणाचो. तुका तेणी एके भाशेन नागयला, तुका भिकारी करून दवरला, म्हणटकच तूं दुसऱ्या गांवांत वचून तुजें बिजनेस कर, शॉप चलय. आनी आपणा लागीं कितें आसलेलें भांगार शिंगार काडून हे बायलेन ताचे तुकारामाचे दुडू एकठांय करून दुसरे कडेन ताणें शॉप दुसऱ्या गांवांत कोण वळखी गांवांत घातली. आनी थंय जर बरें ताचें बिजनेस जालें, कोण ताका वळखना म्हणटकच कोण पयशे मागोंक येयना, कोण उदारूय व्हरना, गांवांत तें चलतालें. आनी बरो फायदो जातोच ताका त्या बिजनेसान, त्या गांवान, त्या पसऱ्यार. पयशे घेवन खुशालकायेन तो घरा येतालो. घरा येताना ताका वाटेर कोण तरी दोग चोग जाण एका मनशाक धरून बडयतात, कोण मुठी मारता, कोण धरून ताका आलयता, कोण खुंटो घालता. आनी हें ताच्यान पळोवंक जालें ना, तो धांवन धांवन तो मनीस पांयां पडटा तांच्या, रडटा, तें आयकोना. ताणें ताका विचारलें, आरे कित्याक मारतात ताका. तेन्ना त्या लोकान त्या दोग चोग जाणांनी सांगले, ह्या मनशान आमचे पयशे घेतल्यात, पत्ते दिना, आयज दिता फाल्यां दिता कोत्ता, ताका आयज आमी दिसांव शिकयता. तेन्ना ह्या तुकारामान तांकां विचारलें, कितले पयशे तुमचे? एक एकल्यान सांगले, म्हजे इतले, तुजे इतले. एक एकल्याचे पयशे काडून ताणें तांकां मेकळे केले. आपले पयशे मेवतोच ते खुशाल जावन गेले. आनी तो मनीस एकलोच उरलो, मार खाल्ला तो. आनी त्या मनशाक घेवन तो घरा वचूंक लागलो ताच्या. तुका पायता घरा, आनीक कोणूय बुडयत वाटेर तुका म्हूण ताका घेवन गेल्यार. घरा ताणें आनीक एक बिकट परिस्थिती पयली. ताची बायल आनी भुरगीं सामकीं उपाशीं आसात, भुरगीं रडटात खावूं कितेंय दी म्हूण बापाय लागीं. आनी ती परिस्थिती पळोवन तुकारामान आसले तितले पयशे काडून त्या कुटुंबाक दिले, भुकेन वळवळटेल्या. आनी घरा आयलो आनी बायलेक ही खबर सांगली. अशें अशें जालें, फायदो जाल्लो. पूण अशे अशी वाटेर ही खबर घडली. हांवें हे भाशेन सामक्या दुबड्यांक, जेवणा खाणांक पातीशीर जातल्यांक मजत केली. एकूय पयसो हाडूंक ना, बायल चाळवली, गांवच्या सगळ्या जाणट्यांक एकठांय केले, विलेज पंचायत 10 जाणांक एकठांय करून ही खबर हाका ही गोरकाराची खबर सांगली. आपले लागीं आतां कांय ना सगळें, भांगार शिंगार विकलेले आनी हें सगळें हे भाशेन ओगडायलीं. गांवच्यांनी एक व्हडलो निर्णय घेतलो, गांवचे पंचायतीन हो मनीस तुकाराम म्हणटा तो सगळ्यांहून इज द आट स्टुपीड आट फूल इज द मोस्ट स्टुपीड मॅन इन अवर एन्टायर विलेज. आमच्या गांवांतलो पिशांतलो पिसो म्हूण ताका वाचालो. ते प्रोनाउन्स टीम आट फूल. एका गाडवार बसोवन ताच्या गोड्यांत कांद्यांची माळ करून घालून लॉज ताका गांवभर भोंवडायलो आनी लॉज केली. आनी पिसो म्हूण सगळ्या गांवांत पोवचो. आनी तेच मनीस ताचे पयशे खाल्लेले, ताचे लागच्यान उदार वत्ताले, तेच हांसूंक लागले, खेपाडां करूंक लागले. बायल सोडून गेली आनी हो मनीस कितें केलें, देवाची तुस्त करीत, गायनां करीत सुटलो. फ्रांसीस दे, सांत फ्रांसीस दे आसीजी भाशेन. आनी होच तुकाराम जालो सांत तुकाराम. आमचे हिंदू भाव ताका चड मानतात. थाउजंड्स
of them revere him today. Singing saint, गावपी सांत म्हणून ताका पाचारतात. सोळाव्या शेंकड्यांतलो 1650 वर्सां जोंपलो ताणी जायतीं हिम्स भक्ती गितांक गायलीं घडलीं आनी गायलीं. पोएट तो आनी ताच्या ह्या गितांक अभंगज म्हणटात आनी हे अभंग ताचे 350 वर्सां जालीं. हे आमचे हिंदू भाव आपल्या किर्तनांक आपल्या भजनां म्हणटात तेन्ना आपल्या हेर देवस्पणां करतात तेन्ना ताची ती हिम्स ताची अभंगास ताचे गायनां गायतात थंयसर वो ताचो उल्लेख करतात. दुबळ्यां खातीर वावुरलेलो सगळ्यांनी भायर आयलो फकणां खेबडां केल्लो देवाचे नदरेन ओड जालो. आयज ताका सगळो आमचो हिंदू समाज ह्या मनशाक सांत तुकाराम म्हूण पाचारतात आनी ताचे अभंग गावून देवाची तुस्त करतात. बगळ भावणीनो आयचो आमकांय ते जेजूचो संदेश सगळ्यांक होच. जायतो लोक जेजू भोंवतणी एकठांय जाल्लो बुकेल्लो पडेवन जेजू चुरचुरलो म्हूण आमी आयकलां. ह्या लोकांक पडेवन म्हाका चुरचुरे दिसतात आनी शिस्त म्हणटात ह्या लोकांक घरा धाड. ते बुकेल्यात जेजू म्हणटात घरा वचपाची गरज ना, तुमीच तांकां जेवूंक दियात. जेजू तांचेर जबाबदारी घालतात. जबाबदारी दुसऱ्यांचेर घालूं नाकात, तुमी दियात. आनी ताणें आपणा लागीं कितें आसलें तें सोदून हाडून दिलें म्हूण आमी आयकलां आनी जेजूनी मिलाग्र करून सगल्यांची भूक मारली. तुमीच तांकां जेवूंक दियात. 2000 वर्सां फाटीं जेजून हो उलो मारलेलो आयज तोच उलो आमकांय मारता. तुमी तांकां ह्या लोकांक भुकेल्ल्यांक जेवूंक दियात खावूंक दियात. जेजू क्रिस्त काल आयज आनी सदांच सदांकाल. जिजस क्रायस्ट इज द सेम टुडे येस्टडे एन्ड टुमोरो ऑर फॉर एवर. एब्रेवांक बरयल्ल्या चिटीन 13:8 ओडीन हें मेळटा म्हणटा. जेजूचीं उतरां काल म्हटलेलीं आयजूय तीं आमकां लागू जातात, फॉर एवर सदांच तीं लागू जाता. कित्याक जेजू क्रिस्तोच तोच हुस्को जेजूचो. जेजूशीन जायतो लोक येतालो सगळ्यांक सदांच जेवण दिवंक ना. जेजून जेन्ना गरज पडली भुकेन आसले पळय तेन्ना तेन्ना जेजून तांची भूक मारल्या. जायरोसाची तूं मेलेली 12 वर्सांची. जेजू ताच्या घरांत वचून सगळ्या लोकांक भायर घालून न्हिदले मेलेल्या मनीस चेडवाक जिवे करता आनी तें जिवें जाल्या उपरांत कितें घडटा. 6:5 मार्कुच्या शुभ वर्तमानान 43 ओळींत आमकां अशें मेळटा. ताका आनी रोखडेंच चेडूं उठून भोंवूंक लागलें. जेजून म्हणलें ताली ताकू म्हणगेर चेडवा तुका सांगता उठ. हातीक धरून ताका उठयलें मेलेल्या चेडवाक. ताका 12 वर्सां आसलीं तेवो जाप जाले आनी भारी थोटाकले आनी कोणाकूच हें कोमना जावं जेजून जोडजोडीत फरमायलें आनी चेडवाक कितेंय खावूंक दियात म्हूण सांगलें. बुकेलां तें खावूंक दियात. आतां उपाशें आसा मेलेलें खावूंक दियात. हुस्को दाखय जेजूच्या मोरना जिवन पोणा उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलो खंय वेळेर ते दर्यार गेल्ले. आख्खी रात ताणी चालली कांयच तांकां मेळूंक ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो. शिसांक म्हणलें इश्टानो मासली कितें तरी पडल्या. ते म्हणटा कांय ना सायबा, उजवे वाटेन आतां घालात म्हणटा. तेरां कोण घालतात आनी त्या म्हणसर दर्याचे वेळेर धडेर तांकां कितें दिश्टी पडटा. जेजू थंय ताणी उंट ते वेळेर पावले तेन्ना ताणी थंय उंडो देखलो आनी कोळशांच्या उज्याचेर दवरलेली मासडी कोणें तयार केली. जेजून आनी जेजू तांकां म्हणटा नाश्त्याक येयात. भुकेल्यात तुमी, आख्खी रात पडल्या आनी आतां सकाळभर आख्खी रातभर तुमी कश्टवतात वावुरतात, नाश्त्याक येयात. जेजून आपल्या शिसांची भूक तिसरे पावटी ताची दिश्टी पडलो. जंय जंय भूक आसा थंयसर जेजून आपली हुस्को दाखयलो. आनी आमकां हेंच आयज मिसांव दिलां आनी शेवटाच्या दिसा आमची न्हीद जातली इतल्याचेरूच हांव भुकेल्लो, हांव तानेल्लो, तुवें म्हाका दिलां ताचेरूच. आयज संवसारांत आमकां कितें दिसता?
भूक एके वाटेन आनी भुकेन लोक मोत्ता तो आनी दुसरे वाटेन खूब खावन जेवन मोत्ता तो ओवर इटींग आमी म्हणटा एके वाटेन सामकी दुर्बळकाय सामकी उपासमार कांयच जेवण नासतना मोत्ता आनी दुसरे वाटेन खूब जेवन मोत्ता इन रिच कंट्रीज लायक अमेरिका अमेरिके खूंय खूंय 40 मिलियन लोक सुबेज खावन ओवर इटींग आमी म्हणटा खावन मोत्तात जाणान ते चड खावप हें मरण म्हळ्यार मरण आपणावप तरी पूण खाता भायले देश चडशे ग्रेस आसात पळय ते रिच कंट्रीज अमेरिके खूंय 40 मिलियन म्हणल्यार 4 कोटी सुमार दिसाक 5 फावटी खूंय ते खातात सुबेसूय बेश्टे म्हणत तोंड ते दवरिना कांयच ना जाल्यार च्युईंगम तरी ते खातात तोंड हालोवंकूच जाय तोंड चालूच आसा मॅनचेस्टर युनायटेडाचो क्लबाचो इंग्लंडाचो एक फामाद क्लब ताचो आदलो कोच मॅनेजर आलेक्स फर्ग्युसन सदांच ताचें तोंड चालूच आसतालें च्युईंगमां खातालो मॅचीक पयलो आसतालो सगलो उगत ताचें तोंड हालतालें ते भाशेन हे ग्रेस देश खायत आसता ओवर इटींग म्हणटा आमी तातूंतल्यान लोक मोत्ता देलगादो हो सायकॉलॉजिस्ट अशें म्हणटा 1 मील पर डे मॅन्स लायफ कॅन बी डबल्ड एकूच जेवण बरें घेवन मनशाचें जिवीत दोबरात जाता The more you eat, the less you live. The less you eat, the longer you will live. And yet, unranchere wo experiment wo prayog karun wo ya conclusion wo nishkarsh tane kada. Ye chod khatalo, ubegi soptalo. Thode khatalo, lam jivit jiyatalo. Don work kele unranche ek soglo ugot khaupache American style. आनी एकूच जेवण हे सगळो वगत खाताले ते खूंय रोकडेच गेले आनी ते लांब जिवीत जियेले एक जेवण खाताले उंदीर पळय ते दोन भाग केल्ले आनी हातूंतल्यान हो निश्कर्श ताणें काडला एकूच आनी ह्याच खातीर गौतम बुद्धा आनी एक नेम केल्लो आपल्या शिसांक भिक्खू म्हणटा तांकां ताणें फकत भीक मागपाची 5 नियम तांकां घातलेले नॉन वायलंस पयलें झगडीं झुजना दुसरें नॉन पॉसेसिवनेस तिसरें नॉन स्टिलिंग चोरप ना चवथें कंपॅशन चुरचुरे आनी 5वें नो टेस्ट रुची काडूंक भोंव नाकात गांवां गांवांनी भोंवता तेन्ना भीक मागूंक म्हाका हें जाय तें जाय डोंट हँकर आफ्टर टेस्ट अशें म्हणटालो तो हीज आयडिया इज ऑफ नो टेस्ट वॉज सिंपली नॉट टू हँकर आफ्टर टेस्ट तो म्हणटालो फूड इज फॉर नरिशमेंट ऑफ द बॉडी टेस्ट इज सेकेंडरी डोंट मेक इट प्रायमरी रुचीचें खायत रावलो जाल्यार हें तें खायत रावतलें तशें तो आपल्या ह्या शिसांक सांगतालो एकूच जेवण हो ताचो नेम आसलो ताचे शीस आनी तोय तेंच कोत्तालो डोंट आस्क फ्रॉम जस्ट एकाच घरान मागूं नाका 4-5 घरांनी मागूं एकाचेरूच त्रास करूं नाकाय हो ताचो नेम इल्लेंशें एकदांच खावपाचें निरो खूंय हो साम्राज्या इताली देशाचो रोमाचो आख्खो दीसभर तो खूंय खातालो आनी ताणें 4 दोतोर खूंय वयस आपणाक दवरलेले कित्याक ओकोंग येवपाक आदार करपाक जें कितें खाता तें ओकोंग येवपाक ते ताका हेल्प कोत्ताले इज टू हेल्प हीम वॉमीट एवरीथींग सो दॅट ही कूड इट अगेन हेंच करपाक न्हिदोंग वयच्या आदीं पत्त्यान ताचें खूंय आयदर तो ओंकतालो वो खातालो ही ती मोस्टी दुबळो कांय नासलेलो सामको पातिशीर जावन मोत्ता आनी हे मनीस अशे जियेतात आफ्रिकेच्या देशानूय इतली भूक आसा ती आमी जाणव
थंय जायते ट्रायब्स म्हणटा आमी पयलेच फावट खंय थंयसर मिशनरी पावले त्या मिशनरांक पळोवन खंय ते वशाप जाले ते एकदांच जेयतात दिसाक हजार वर्सां ते जियेल्यात तांच्यो पिळग्यान पिळग्यो जियेल्या लांब जिवीत ते जियेतात धांवपाक सगळ्या कामांक हुशार ते खंय वशाप जाले ह्या मिशनरांक पळोवन तांची खावपाची पद्दत उठ्ठकूच पयली बॅड टी मागीर ब्रेकफास्ट मागीर सूप हो कितें स्नॅक्स मागीर दनपारचें लंच मागीर कॉफी ब्रेक मागीर रातचें सापर आनी ते म्हणटा वचप दे कूड नॉट बिलीव इट आनी ते म्हणटाले आर दीस पीपल लिवींग ऑर सिंपली इटींग आनी दीस तर आयज आमी केल्या कसलीं कसलीं आयज दुयेंसां चडत वाडत आसात ह्या जेवणा वरवीं आनी त्याच खातीर नो टेस्ट बुद्धान जो नेम गेल्लो तो भलायकेचे वतान जायते फायद्याचो अशें तर आयच्या दिसा जेजून सांगलां तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात जर आमी आमचेंच चिंतलें जाल्यार त्या गिरेस्त देसांक भाशेन आमचें जिवीत लांब करूंक पावचें ना कितें बरें आमी करूंक पावचें ना सगळें सॅल्फीश जिवन जिवीत जिवन आमी पावतले हांव नातालांचो काळ सोंपत आयलो वो सोंपलो तर ह्या नातालांच्या काळ आमकां हेंच शिकयलां दुबडो कसो जेजू जावन आयलो दुबड्या खातीर कितें तरी आमी करूं दुबड्यांची भूक आमी मारूं दुबडी काय घेवन आयलो दुबड्यां सवें उस्को ताणें दाखयलो आनी होच उलो नव्या वर्साक सगळ्यांक आमकां जेजू मारता तुमीच तांकां कितेंय जेवंक खावंक दियात अशें तर आमचो उस्को असल्या सवें आमी दाखोवंक आनी जेवणां खाणांत आमी कितें उणेंपण उणें दाखोवंक आमच्या सॅक्रिफीस करूंक आमी शिकूंक न्हय फकत प्राचीत काळांत आमची कसलीं फुंगसांवां चलता तेन्ना ह्या मनशांचेर लक्ष घालून संवसारांतली भूक आनी पिडा जाता तितली कमी करूंक उणी करूंक आमी हातभार लावूंक आमी वावरुया एकलो व्हड बरोवपी म्हणटालो इफ यू कांट फीड 100 पीपल देन फीड जस्ट वन आमकां सगळ्यांक आदार कर एकल्याची भूक आमी मारया इफ यू कांट फीड 100 पीपल देन फीड जस्ट वन होच नेम आमी ह्या नव्या वर्सान कितें तरी बरीं पावलां मारूं आनी जेजू खरेंच जे आमचे मदीं येवन तो जियेता म्हूण आमी दाखोवंक पावूं हे आमी सांतल्यान मागुया वेथुनीच्या वेळार गीत गावया C15 पेज नंबर 34 म्हज्या बाबडीन म्हजे तुमच्या बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जांव म्हूण मागात तुमच्या गंतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेत आमच्या नागे पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वीस पूर्ण मानून घे सर्वेश्वरा तुझी परसा भेटयता ती देणी दोयेन मानून घे तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावार्थान आनी भोक्तीन सत मानतांव तुवें घोडलेले ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळूं म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो आमची काळ जावं पहारुया आमी ती सर्वेश्वरा सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूं स
सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीधर शासनाचा देवा सर्व काळेनी सर्व ताईं जेजो ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीसोनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेसू वरवीं तुजें सोडवणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयली अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायतां तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या स्वामी येजू ख्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण वचून सोगवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो गादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावळताचो गोट परगोटोया जेजू मेळ्ळो जेजू जीव जाला जेजू नव्याने तोलो जेजू मेळ्ळो जेजू जीव जाला जेजू नव्याने तोलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी को जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनर्शिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतींत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पडयोंक फावो कर आमा समेस्तांची इमिसाचे बेटेर आपली मागणी येर पिटिशनां उबारल्यान तांची इमिसाची बेट पळयतल्यांची वेगवेगळे सुवातेर जावन तांची दयाकर म्हण मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुतावरवीं
त्याज्यजो वरवे त्याज्यजो संगाता त्याज्यजो ताए पवित्र आत्मेशे कोणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन निक वैभव तो का शासनाच्या शासना आमेन. फूड इज फॉर नरिशमेंट ऑफ द बॉडी. Taste is secondary, don't make it primary. गौतम बुद्धाची जाणवायेन बोललेली उतरां. जेवण फकत कोडीक घटाय दिवपाक पोशण करपाक टेस्ट न्हय. होच नियम जर आमी पाळ्ळो जाल्यार आमी जाय त्याची भूक मारूंक पावतले. नाजाल्यार आमी ही टेस्ट हो फ्लेवर तो फ्लेवर ह्यो त्यो वस्तूत खावपाकूच आमचीच भलायकी इबाड करपाक आनी सुवार्थी जावपाक निरो भाशेन त्या एम्परर निरो भाशेन खावप आनी वापप असलें धोरण मॅडनेस म्हणटा आमी. असलें पिशेपण जर आमी आमचे मदें आसा जाल्यार खावपाचेंच फकत हें सोडूंक आनी दुबळ्यांची भुकेल्ल्यांची आमी भूक मारूंक पावूंक आनी जेजूचीं उतरां आमच्या जिवितान शाडती पावूंक तुमीच कितें तांकां जेवूंक दियात हें मिसांव आमी चालू दवरूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा सदा तुजी संसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताल्लीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडराचे दुख्रेस्त जेण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुज्या उदारकांत लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमयाचे दुख्रेस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हा दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली ओ देवाचो पूत भुकेल्ल्यांक पळोवन चुरचुरलो तांकां जेवूंक दियात म्हूण हुस्को दाखयलो आनी आपणे भुकेल्ल्या आपल्या शिसांक नास्तो तयार करून नास्त्या घेयात म्हूण आपयलें. असलेंच आमचेंय मिसांव भुकेल्ल्या सोबे आमी करूंक आपयल्लीं सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळतली. म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या अत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदी चिरमू नाका. आमेन. गीत गावया डी 32 आमी पयलो आनी तिसरो श्लोक गायतले. उतोर मोगा गेता देव
morun vanto doshe zamka pavo sami irui pili vato nami देवाची काकलूती इतली वोड आणि इतलो ताणें आमचो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्या पातकी पुताक पातकी स्वयंबाच्या रुपान धाडलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या ह्या तुझ्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय. तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवूं हेंच देणें आमकां आयतीं करूं म्हूण मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सगळ्यांक ही विसाची भेट पळयतल्यांक ह्या नव्या वर्साची परबीं दिता. हॅपी न्यू इयर म्हणटा आनी भाग्यवंतपणान भरलेलें कृपेन भरलेलें वचो वरस म्हूण मागता. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजूचीं उतरां फुडें व्हरूंक तुमीच तांकां जेवूंक दियात. होच उलो जेजूचो आमी शार्थी पावूं तुमकां धाडटा. भोव फळाद एक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता सांत आंतोन भोगता मोदे भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोगा पासो जो तुवें देवाचो केलो त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासो आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासो जोपेल्या सोबे तुवें दाखयलो फावो जाले तुका ते देणे वोड आनी विचित्र मिलाग्री करचे ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिले ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचे मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्लासांची मागणी तुजे सवें केन्नाच निरफळ जा
जाली ना पिडेवंता तू भलायकी दितालोय सांडलेले वस्तू परत्यो मेळो दुकान चडफडटेले सोवे तुझे काळी चूर चुत्ताले दुखावलोल्या काळसांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बोऱ्यान तुवें जिवे केले या संवसारान आसलोय तेन्ना तुझ्यान कोरीन येसो तसली वस नासली भायरावन पातक बेल्याचें तूं आनी कोनिश्टाय पडेवन ताका आदार दिल्या बगर तुझ्यान रावन येसो आसली ही रावन ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे देवा थंय भोवूस पडादी म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे येमाचे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थन करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंतांतनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां ही वस म्हाका मेळू एके मिलाग्रीची पळयान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजे म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक ओडतलो ना तूं तोच मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या संवसारान आसतना जे एका सुत्रान वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालो हे भोमवाडा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजे काळीस सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे जावन आसले तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर पाडका जेजूच्या कानान जो दादोसतालो तुजे वेंगे खेळूंक तुजे एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यान फळ मेळूं उलोय वडा भोगता तें उतर आनी मोशे किरकोळ आनी ती नवाशी काडी सदांच तुझ्या उपकारांत रावतले. आमेन. आमचे बापा श्रींची आतां ना पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां तालीम पळोवन येवं नाका पर वायटांतली आमकां नमान बरे करपेन बोलले सर्वेश्वरी उतरां मदें तूं सुदय आनी सुदयचो पुजेचो मरे देवाची माय आमा पापया काकी विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल आमे सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो दोनीचे जो ख्रिस्त आसूं तुमचे मरी तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर भेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगात जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आनी सांतां तोनीचे विनवणेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Sauta Domi, Magi Vota, Tu Filiace, Kuricha, Tu Lisboa, Chonota, Portugalcha,